उदय बाब, ही बिल्डींग आहा ती 1989 जाल्ली आनी तेन्ना म्हाका दिसता आमचो सर्गेस्त आमदार श्री पांडू वासू नायक हेजे टेन्युराक तेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आनी प्रताप सिंग रावजी राणी हे आमचे तेन्ना चीफ मिनिस्टर जाल्ले. आनी ही बिल्डींग आसली ते बिल्डिंगेक एक प्रोविजन सुद्दां तेणी तेन्ना आर्किटेक्टान दवरलें भितरल्यान जाय जाल्यार लिफ्ट बसोवपाक. पूण जेन्ना इतली तेंप ती लिफ्ट कोणें बसोवन नासली आनी हांगा तुमी जाणा ते भशेन मामलेदार ऑफीस आसा, BDO ऑफीस आसा, सिवील सप्लाय आसा, मागीर पयलीं एनिमल हजबंड्रीचें बी हें आसलें तेंची क्लिनीक आशिल्लें. मागीर त्या भायर आमचें PWDचे रोड्साचें सब डिविजन आसा, वॉटर सप्लायचें सब डिविजन आसा आनी प्लस डिविजन 5 DDWचें मेन डिविजन आसा. सो हांगा जेन्ना सिनियर सिटीजन येताले तांकां खूब त्रास जाताले, तुमी पयलें आसतलें. आनी जेन्ना लोकांक त्रास, सिनियर सिटीजन जावं इवन नॉर्मल लोकांक सुद्दां वयर सोडपाक खूब त्रास जाताले. आनी जेन्ना ही फेसिलिटी हांगा करूंक मेळटा म्हणून जेन्ना आमी आमचे आमदार सुभाषबाब फळदेसाय जेन्ना आमदार जालो सेकेंड टर्मा खातीर, तेन्ना आमी ताका सांगलें सर अशें अशें आसा आनी लिफ्ट घालपा जाय. सो तेणें इमिजिएट इन्स्पेक्शन केलें, ऑफिशियल्सां आपयलें आनी एका लिफ्ट जी घालपाचें आसता ताका एक सेपरेट PWDचें डिविजन आसता, तेंचे ऑफिशियलां आपूण इन्स्पेक्शन केलें. सो तेंच्यांनी कितें केलें, हांगा तो ब्लॉक घेयनासलो कोण, आमी भितरलो ब्लॉक घेयनासतना ह्या ब्लॉकाक स्पेशल फास्ट करून मेळटा तशें एक लिफ्टीचो प्रपोजल केलो. तो प्रपोजल केले उपरांत कितें आसता, प्रपोजलाक जायते प्रोसेस आसता, कित्याक स्ट्रक्चराची स्टेबिलिटी पळोवपा आसता. कित्याक ओल्ड बिल्डींग स्टेबिलिटी सारकी आसा, लिफ्ट घातली म्हणून लिफ्टीची सेक्युरिटी कितें आसा, स्ट्रेंथ कितें आसा तेंय पळोवपा पडटा, कित्याक लोकांची सेफ्टी इम्पॉर्टंट आसता. सो तें तेंच्यांनी करून एक ताका ऑरसभर टायम गेले सगळें करून, आनी उपरांत जी बाकीची चाल आहा ती चालीक लागली. आतां जेन्ना हें लिफ्ट हांगा सेट जाली, हांगा स्ट्रक्चर सेट जालो, लिफ्ट हाडून बसयली, तेन्ना ताका इलेक्ट्रिसिटीक पॅनलींग तें इलेक्ट्रिसिटीक हें आसता, इलेक्ट्रिकल वायरींग आसता, तेजो डिपार्टमेंट डिफरंट आसता. लिफ्ट घातली म्हूण ना, इलेक्ट्रिकल वायरींग करपाचो टेंडर आसता तो दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचो टेंडर आसता, तो करून घेतलो, तो जालो. त्या उपरांत मागीर लिफ्ट बसयली, लिफ्ट बसोवन म्हणटा ताका 3 फेज कनेक्शन जाय पडटा. 3 फेज कनेक्शनाक फायल इलेक्ट्रिसिटी मूव जाली. इलेक्ट्रिसिटी मूव जाले उपरांत तेन्ना कितें जालें, ती जें बील भरपाचें आसता तें कोण भरतलो हो क्वेश्चन रेज जालो. हो क्वेश्चन रेज जाले उपरांत बिलाचें जें हें आसता तें मामलेदार म्हणपाक लागलो PWDन भरपाचें. PWD म्हणपाक मामलेदारान भरपाचें, कित्याक मेन हेजो बिल्डिंगेचो जी हें आसता प्रिमायसीस आसा तेजो ओनर आसा मामलेदार, म्हळ्यार इट इज कमींग अंडर कलेक्टर ऑफीस वा कुशावती. तेन्ना मिनिस्टरान हेका फॉलोअप घेवन आमची जी कलेक्टर रेगना क्लेटस मॅडम तिचे कडेन पर्सनली मिटींग घेवन तिका आपोवन हाडून सगळें करून इन्स्ट्रक्शन दिलें की ताबडतोब हें तुमी फायनल करा, बील कोण भरपाचें, ना जाल्यार कितें तरी आमकां तेजो उपाय काडूंक पडटलो. आनी मिनिस्टराचें ऑफीस कंटिन्युअसली हें फॉलोअप करतलें. आतां रिसंटली आयज एक कुशलकायेची आमकां गजाल आहा की हेका 3 फेज कनेक्शन मेळ्ळें फायनली. मामलेदार हेजेर बील भरतलो म्हणून कलेक्टरान तेंची ती कमिटीची मिटींग आसता ते एक्सपेंडिचर कमिटी मिटींगे बी घालून फायनल केलें आनी डिसिजन मामलेदाराक दिलें. आनी इन्स्ट्रक्शन दिवन आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आयज ताका 3 फेज कनेक्शनूय जालें आनी आतां फक्त टेस्टींग पिरियड उरला. सो टेस्टींग जालें मी अनदर इन 10 डेजां भितर ती फूल पॅनलींग बिनलींग जावन टेस्टींग करून ती रेडी जातली. सो ह्या खातीर आमचे जितले सिनियर सिटीजन लोक आसा सांगेचे तेंचें नांव आमच्या सांगेचो आमदार सुभाषबाब फळदेसाय आनी गोंय राज्याचो मंत्री हेका काळजान सांग देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो प्रपोजल हांव फॉलोअप पर्सनली करतालो तेजे फुडें. आनी आमचो OST परेश कुंकळकर सर आनी तेच भशेन आमचो सुहास देयकर हेंच्यांनी कंटिन्युअसली फॉलोअप करून ही आयज हेजें आमकां 3 फेज कनेक्शनूय मेळ्ळें आनी लिफ्टूय रेडी जाली. फक्त आतां टेस्टींग करपाचें आनी चालू करपाचें, इनॉग्रेशन करपाचें उरलें. ह्या खातीर इनॉग्रेशन फाटलीं जावन जातलें म्हणून आमलें पूण कांय कारणान लागून इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन 3 फेज जावना आसलें म्हणून उरलें, म्हणून आमी पेंट सुद्दां हेजो करून घेतलेलो. सो आयज मिनिस्टराक हांव काळजांतल्यान सगळ्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. आमी सांग्यार मतदारसंघा भितर आसा. सांगेच्या मतदारसंघा भितर पळय जाल्यार सुभाष फळदेसाय जो आमदार आसा आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हेजी कामाची पद्दत जी आसा ती फास्ट ट्रॅकाची वचपाची अशी आसा. आतां जेरविसान सांगलें, जेरविसान एक प्रपोजल दवरलो. हितून पळयतात ती मामलेदार बिल्डींग आसा आनी हितून भितर वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट आसा आनी तेंची ऑफिसांय आसात. तितून PWD आसतलें किंवा बाकीचे WRD वॉटर हें सगळें आसात. आनीक ह्या हितून एक प्रॉब्लेम येता जो सिनियर सिटीजन येताले आनी तांकां जर कसलें काम करपाक जालें जाल्यार तांकां स्पेशली स्टेप्साचेर चडत वयचें पडटालें आनी तांकां त्रास जाताले. म्हणटकीर जेरविसाचो प्रपोजल हो केन्ना तरी
सुभाष फळदेसाया फुड्यान पावलो आनी सुभाष फळदेसायान हेजेर तात्काळ एक्शन घेतलें आसा आनी जरी टायम गेलो खंयच्यो गजाली करतना टायम लागता ताका तसो प्रोसिजर आसा आनी तो प्रोसिजर पूर्ण करून आयज सद्याक लिफ्ट जी आसा ताका 3 फेज कनेक्शन दिल्लें आसा आनीक रोखडेच ही लिफ्ट जी आसा ती आमी सिनियर सिटीजन आसतले किंवा बाकीचे स्टाफू आसतले किंवा लोक जे येता कामा खातीर हेंचे खातीर ती ओपन जातली म्हणटनी हें लोकार्पण जाता तितलें बेगीन जातलें पूण एक जर्विसान ज्या पद्दतीन फाटी लागून काम करून घेतला आनी ज्या पद्दतीन सुभाष फळदेसायान ताका तेंको दिलो आनीक ज्यो गरजेच्यो वस्तू आसा जी गरज आसली ती आयज हांगा खंय तरी पूर्ण जाल्ली आसा आनी हेजें लोकार्पण हें जातलें हें जर्विसान सांगलें आसा आनीक एक बरें दिसता खंयचें काम जेन्ना हातीन घेता तेन्ना काम पूर्ण करपाची एक ध्येय आनी एक ताकद आनी एक शिस्तबद्ध अशी हें जर आसा ती सांगेचो आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हेजे मदीं आसा कारण खंयचें काम जर तो हातीन घेता जाल्यार तें पूर्ण करतात काही लोक हांगा विरोध करपी जे आसा तांकां विरोध करपाक एक निमित्त मेळपाक जाय आनी तेन्ना ते विरोध करीत वयता पूण बरें कामाक केन्ना तें काम केलें हें केन्ना जायना म्हणटनीक अशेंच आमदारान काम करचें तशेंच जर्वीस जो आसा जर्विसान सुद्दां अशीं जी लोकोपयोगी कामां आसात ती आमदारा मुखार हाडून दिवची आनी ती पूर्ण करून घेवची